हे आमचे गोप्रेमी एसीपी बरोवन गोरवां व्हरतात आनी हातून चडांत चड गायी आसा. काणकोण टू कारवार या हायवेचेर लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक माड्डीतळप म्हणटा थंय पेट्रोल पंपाच्या ओपोजीट रातची गाडी मारून जवळ जवळ 11 गोरवांक जाग्यार मरण आयलां. ही गोरवांक मरण येवपाचें कारण म्हणल्यार ही गोरवां जी आसा ती रस्त्यार गोठेतात, रस्त्यार बशिल्ल्या कारणान हो अपघात जाल्लो आसा. हांगा पडल्या ती 2 गोरवां आसात. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 आनी 11 गोरवांक जाग्यार मरण आयलां. ही काणकोणची दुसरी घटना. हाजी पयलीं 8 काय 9 चावडी काणकोण हांगा मेल्ली. पूण आमी गोरक्षक हिंदू धर्म हे सगळे उलयतात पूण हांची काळजी कोण घेना. गोरवां ही मनजात म्हणटात, हिंदू खतरे में है, हिंदू खतरे में है म्हूण प्रत्येक फावटी आवाज येता. पूण आतां ही गोरवां खतरे में आसात. हिंदू हांकां देव मानता आनी ह्या गोरवांचो आयज बळी गेला. पूण हाजेर कोण आवाज करतलो काय कितें? काय फक्त आमच्यो जमनी भायलेबार विकून सेटलमेंट करून विकपाच्यो तयारी आसात. ह्यो खंय तरी स्टॉप जावन गोरवां खातीर कोडखाना येतले काय कितें म्हूण आतां लोक गंभीर प्रश्न करपाक लागल्यात. आनी आतां हे पळय हे JCP हाडून गोरवां पुरपाचो प्रयत्न चल्ला. हे जे गोरवां पुरपाचें काम आसा हे आमचे अजीत उर्फ अजय लोलयेकर माजी सरपंच लोलये पोळे हे फ्री काम करतात म्हूण अजून तशें व्हडलो बोवाळ जायना. पूण हेच जर कोणाक खर्च करचो पडिल्लो जाल्यार बी बोवात आशिल्ली. पूण हाजेर जाता तितले बेगीन खंय तरी कारवाई करून ह्या गोरवां खातीर कोडखाने करचे. कारण हांगा कोमुलदारी कडेन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन आसा पूण ती जमीन ह्या गोरवां खातीर दिवपाक कोण तयार ना. कारण ह्या गोरवांक जर जमीन दिली जाल्यार हांगच्यान इन्कम कांय जावचें नाका कितें म्हणून अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. ह्या पेट्रोल पंपा मुखार हायवेचेर घडिल्ली ही दुर्घटना 11 गोरवां जाग्यारूच सोंपल्यात. हाजे सारकें दुख्ख आनी कांय ना. जालें हांगा राती लगभग 3:30-4 हांगा रस्त्यार गोरू घडयला आसले आनीक म्हायती मेळिल्ल्या प्रमाणे 2 गाडयो आमने सामने जाल्यो. दोनूय नुस्त्याच्यो गाडयो आनी त्यो गाडी टोटल 11 गोरू उडोवन गेले. ती गोरू न्हिदी आशिल्ली रस्त्यार, ती 11 गोरू उडोवन गेली आनी ते आमगे हे पेट्रोल पंपार काम करता तेणें पळयलें. आज जालें कितें, म्हाजी फक्त एक हें आसा, आमी नायट पेट्रोलिंगा म्हूण पुलिशेची गाडी दवरता. हांव प्रश्न करता, नायट पेट्रोलिंग कितें करता? तुमी फक्त हायवेचेर भोंवत रावता, एक कडेन थांबता थंय न्हिदता. आज तुमकां खबर आसा स्पेसिफीक स्पॉट आसा, हो एक स्पॉट आसा, धाकटा एक स्पॉट आसा, थंय मोलेमागडे स्पॉट आसा. त्या जाग्यार तुमी येवन त्या गोरवां धांवडोवपाक तुमचे कडेन जाता कितें? सरकार जेन्ना हें तुमकां पेट्रोल दिता जाल्यार कित्याक लागून दिता गाडयांत बसून न्हिदपाक? जाल्यार हांव स्ट्रिक्टली हाचेर कारवाय करची मागता. कारण आतां आमच्या माजी सरपंचान एक पुलीस अधिकाऱ्याक फोन केलो. तो पुलीस अधिकारी म्हणपाक लागलो आज हे ज्यो नायट पेट्रोलिंग ज्यो आसा त्यो गाडी आसा त्यो आमच्या अंडर ना, त्यो DIGच्या अंडर आसा. तर DIGक हांव एक अपील करता, तुमी तांकां एटलिस्ट इन्स्ट्रक्शन दिवचें की रातीन येवन हे जे स्पॉट्स आसा त्या स्पॉटाचेर तुमी येवन जाता ते भशेन गोरवां धांवडोवचें.